आला, हरी आला, हरी आला रे हरी आला, हरी आला, हरी आला. संत संगे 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 संत संगे ब्रह्मानंद बा तुकाराम, ज्ञानबा तुकाराम, ज्ञानबा तुकाराम, ज्ञानबा तुकाराम, ज्ञानबा तुकाराम. रुद्रेश्वराची जी रथयात्रा आसा ती आमच्या वास्कोन येयला, अख्ख्या मुरगांव तालुक्यान आयज भोंवतली. ती आयज खरेंच आमकां एक खुशाल बरेची हे की देव रुद्रेश्वर जेका फक्त आमी हरवळे वयता वयता सगळीं जाण म्हणटा, आयज तो आमच्या वास्को शहरात येयलेलो आसा. आनी हे एक सगळीं बायलां म्हणनाका दादले आनी भुरगीं ल्हान ल्हान भुरगीं दिंडेच्या गजरात आमी तेंचो स्वागत करून आयज आमी महाप्रसाद दवरलेलो आसा. सगळ्या वास्कोकारांक मुरगांव तालुक्याचे बरें करूं हे रुद्रेश्वर देवान. आनी तुमकां सगळ्यांक मागता की तुमी सगळ्यांनी येवचे, आशिर्वाद घेवचो आनी ही जो रुद्रेश्वरची दैवीक शक्ती आसा ती सगळ्यांक आमकां सगळ्यांक पावची. आज देव रुद्रेश्वर हांचो रथ वास्को भितर पाविल्लो आसा आनी खरेंच मन प्रसन्न जालें. इतलो सुंदर हो रथ आसा. आज आमचे सगळे भाविक या रथाच्या दर्शना खातीर आयला आनी मन खरेंच प्रसन्न जाला. या रथयात्रेंतल्यान गोंयभर जी रथयात्रा फिरतली, त्या रथयात्रेंतल्यान समस्त हिंदू भावांक आमच्या एकठांय जोडून दवरपाचो जो कमिटीचो यत्न आसा तो खरोच म्हणजे हांव धन्यवाद करता आनी अभिनंदन करता ह्या कमिटीचे. आमचे स्पिरिच्युअल अशे यात्रा नाजाल्यार स्पिरिच्युअल गोष्टी खुबश्यो जायत आसा आनी खंयच्याय गोष्टीन स्पिरिच्युअलिटी हाडप म्हाका दिसता खूब गरजेचें आसा. आयच्या काळान जेन्ना आमी इतले स्ट्रेस फ्री लायफ जगतात तेन्ना खंय तरी आमी स्पिरिच्युअल वता, आमी खंयचे रोखडेच देवा कडेन धांवतात, कितें करता आमचें मायंड शांत जावचें म्हणून. आनी आज जेन्ना तुमी देवाची मुर्ती पयली, तुमी मुर्ती पळयतकूच तुमचें अर्द तुमी शांत जाता, तुमी स्ट्रेस फ्री जाता. आनी हें अशें सगळ्या कडेन जावचें म्हणून आज गोंयभराक ही यात्रा भोंवता. हांव रुद्रेश्वर ताचे देवस्थान कमिटीचे हांव आभारी आसा. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा की आज प्रत्येक गोंयभरान तांणी हो जो रथ भोंवडावपाचो तांचो उपक्रम आसा, हातूंत भितर खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी जायत आसा. आमी गेले 9 दीस गोंयभर भोंवता आनी आमी अशें लक्षांत आयलें की संपूर्ण स्तरांतले ते खंयची जात पात धर्म न पळयता सगळे लोक मोठ्या संख्येन येता. हांव परत एकदां ह्या रथोत्सव समितीचो सचिव महासचिव असल्या कारणान तुमच्या सगळ्या लागीं परत एकदां उलो मारता की तुम्ही मोठ्या संख्येन ह्या रथात सहभागी जाय. संपूर्ण गोंयभर आमकां उत्कृष्ट असो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. ह्या रथाची सांगता 27 तारखेक रुद्रेश्वर देवस्थान हरवळे हांगा जावपाचें आसा. 6 वरांचेर तुमी मोठ्या संख्येन थंय येवपाचें अशें हांव तुमकां एक आव्हान करता. आमच्या साऊथ गोंयान पयलीं तुमी ते वास्कोन पावलेले आसा. आमच्या मध्ये आमचे आमदार दाजी आसा, तर हांगा सगळे भावीक जमलेले आसा. खरोखर एक बरी एक मेसेज वयता की एक सनातन धर्म एक खंय तरी एकवट जाता. आनी म्हाका दिसता ही जी यात्रा पूर्ण साऊथ गोंयान जेन्ना जातली तेन्ना आख्ख्या गोंयभर एक सगळ्यांचे बरें जातलें अशें म्हाका दिसता. देव रुद्रेश्वराचे नमन करता आणि सगळ्यांचे भरभराट जावन अशें मागता. तो जानेवारीचे 6 तारखेच्यान चालू जाला आनी जानेवारी 27 तारीख सुद्दां संपूर्ण गोंयभर भ्रमण जे जातलें. प्रत्येक गोंयचे जे मंदिरां, जे तालुके आहा, जे मतदारसंघ, बारीक बारीक गांव आहा, जंय सनातन धर्माचे लोक आहा, सनातन धर्म मानपी लोक आहा आनी सनातन धर्म देव रुद्रेश्वराक मानपी लोक आहा, ते गांवांनी त्या वाठारांनी हो रथाचो भ्रमण जातलें. तशेंच हांव मागता की आयज वास्को वाठारान हो रथ पावल्लो आसा. समस्त भक्तजन जे रुद्रेश्वर देवाक मानपी आहा तेणी सगळ्यांनी हे रथाक भेट दिवची आनी देव रुद्रेश्वराचो आशिर्वाद घेवचो. तशेंच आतां सांकवाळ आतां मुरगांव मतदारसंघ जातरीत सांजचे 7 सुमार कुट्टाळे मतदारसंघाक हो रथ वयतलो. कुट्टाळे मतदारसंघाक पयलून मुर्डी ह्या गांवांक दामोदरा देवूळ आहा थंय वयतले. तेजे उपरांत सांकवाळे शिंदोळे ह्या गांवांक सातेरी देवळांक, तेजे उपरांत वळांत मंगेशा देवळांक आनीक मागीर दत्तात्रय देवळांक आनी रातची समाप्ती ही शांतादुर्गा देवळांत जातली. शांतादुर्गा देवळांत सांकवाळे थंय तीच प्रसाद आसा आनी महाप्रसादी आसा. सगळ्यांनी तेजो लाभ घेवचो असो हांव विनंती करता.